ऑलरेडी झाले रे बाबा वचन आयला वचन एमएसा विचार एमएसा कडेन ऑलरेडी उलोवप जाला एमएसा कडेन बायटूय जाल्ली आसा भायर आमची आसा तुका कितें प्रॉब्लम आहा जाल्यार सांग म्हाका ना बरें मागीर आनी कितें विचारता आमी कितें तुका रॉंग केला जाल्यार मॅडम आयज तुमी कंप्लेंट दिलेली आसा एमएसा कितें सांगपाचें आसता तेजेर ज्या प्रमाणे इन्सिडंट घडटा गोंयान आनी हेल्थाक लागून लोक जे बारीक बारीक गरीब आसा ते ह्या GMC गोवा मेडिकल कॉलेजीन येवन जेन्ना एडमीट जाता बरें जावन वचपाक लागून त्याच जाग्याचेर जर आज अशें जर जेवण जर गावता ज्या जेवणान तांतयां जी आसा ती बुरशी अक्षरशः गू आसा तांतयांचेर आनी दुसरें म्हणटा ते जेवणान कॉक्रोचीस मेळपाक लागले जाल्यार गोंय राज्य सरकारान कॉक्रोचूच कित्याक आमकां थायलंडचें जेवणूय पार्सल धाडचें चायनाचें धाडचें कित्याक त्या लोकांक थंयसरल्या उपकारता लिझर्ड खावपाक जावं ते विंचू खावपाक जावं कितेंय खावपाक उपकारता सो गोंय राज्याच्या लोकांक जर बारीक बारीक गरीब लोकांक भायर मरोन घरान मरोन पडचें न्हू म्हणून हांगा हाडटा GMCन बरें करून घरा वयचें म्हणून जाल्यार GMCन जेन्ना अशें सप्लाय जाता तेन्ना गोंय राज्याच्या पेशंटांनी खंय कोणाक पोवचें सो म्हाजो प्रश्न चिन्ह आसा जेन्ना हांवें विश्वजीत राणेन खुद ही मॅसेज जी आसा ही हांवें पोस्ट केल्ली आनी तांकां सांगलें की हेचेर कितें तरी इन्क्वायरी घे म्हणून जाल्यार विश्वजीत राणे सरान फक्त हांगासर धाडलें आनी सोडेक्सचे जे कोण सप्लाय करता तेंचे कडेन आमकां उलोवपाक लायलें ते आयले तांच्यांनी उलयले ना अशें ना तशें ना आमी तांतयां जी आसा ती 1000 लोकां पेशंटाक लागून आमी हांगासर सर्व करता सो आमकां इतलें पळोवपाक आमचे कडेन टायम ना म्हणून सांगलो सो हांव म्हणटा एक पेशंटाक जर तांतयां जर अशें जर घाणेरडे गावता तुमकां खबर आसा तांतयाचेर जर मीठ सुद्दां घातलें तें एब्जॉर्ब जाता आनी तें पोटान पावता ही घाण पावना आनी तुमी फक्त सोडेक्सूच सांगता येवन तुमी फक्त वचून थंय कितें जालें तें पळयात आनी रिफाय करा म्हणून रिफाय केल्या उपरांत सेकेंड म्हणटा आनी परत हांगासर सेकेंड कंप्लेन येता अक्षरशः पळय कॉपरूच मेळना SSPन न्युरोलॉजी डिपार्टमेंटान ते पेशंटांनी आतां कॉपरूच खावपाचें पेशंट जर हांगा येता जाल्यार पेशंटाक बरें जेवण गावचें तें गोवा भशेन जेवण पळय सप्लाय करता तें बंद करा गोंय राज्याचो जो टॅक्स पेयर आसा तो टॅक्स पेयराक पयशे आमी तुमकां लागून दिना त्या पेशंटांक खंयचें बरें जेवण गावचें म्हणून गावचें ताका लागून हो सगळो टॅक्साचो पयसो हांगा इतल्याच बऱ्या कामाक खर्च करता तुजें जेवण सुद्दां बरें गावना आज आमी NGOज हांगासर येता आमचे कडेन इतल्योश्यो कंप्लेनी येता आमी तांकां सांगता थोडे बऱ्या हितून सांगता भितरल्या कितें जाता पण हें आतां कितें सेकेंड टायम जालें म्हाजे कडेन स्वता हांव स्वता विक्टीम आसा हितून म्हाज्या मम्मीक जेन्ना हांगासर जेवण येलें तेन्ना म्हाका रियलायज जावपाक लागलें की बाबा हें जेवण जेवन म्हाजी आवय घरा पावची ना म्हाज्या आवयक खंय तरी फूड पॉयजनींग जातलें आनी ही बेगीन मरतली कित्याक हे लोक जेन्ना अशें कॅरलेसपणां करता हेल्थां कडेन तेन्ना खंय तरी आमची घरांतली जी स्वताची आवय बापूय आहा ती सुद्दां मरणाच्या दारांचेर व्हरून हे पावयतली म्हणून आमकां तेंची आयज गॅरंटी ना सो हें जेवण बरें गावचें हांव मागता विश्वजीत राणे सराक तुमी ज्या प्रमाणे पेशंटांक मागीर 10 लाख दिवंक भोंवतात न्हय हांगासर डेली विजीट दिया एकूच डिपार्टमेंट सांबाळ तुमी हेल्थ मिनिस्ट्रीचे आनी हांगासर बरें करा तुमचें कार्य बरें आसा तुमी बरें बरें सगळे हांगासर बरें बरें हाडटात पण ते हाडल्या उपरांत सगळे जे तुमचे सगळे काम करणारे लोक आसात पळय ते बरें काम करता काय लोकांक बरी सर्वीस प्रोवायड करता काय आज 100 रुपयाचो पेपर आमी थंयसर जर फारीक करता ज्या पेपराचो व्हॅल्यू फक्त 1 रुपया ते 2 रुपया आसतलो त्या पेपराक आमी 100 रुपया व्हॅल्यू हांगासर फी फारीक करता पण तेच्या बदल्याक आमकां सर्वीस कसली गावता मागता आज जे हांवें कंप्लेंट घातल्या ह्या कंप्लेनी वांगडा इन्स्पेक्शन जें आसा विश्वजीत राणे सरान सडनली इन्स्पेक्शन हांगासर करचें आनी जेवणाक येवचो आतां हो प्रेस आवट जाल्या उपरांत हांगासर सगळी धांवपळ वेगळी जातली कित्याक ऑलरेडी कळ्ळें तांकां की हें अशें फूड सप्लाय जाता ऑलरेडी आमी MSAक दिल्लें आसा इवन हेल्थ मिनिस्टराकूय आमी मंत्रालयान व्हरून दिल्लें आसा हेल्थ सेक्रेटरीक दिल्लें आसा गोंय राज्य CMाक दिल्लें आसा FDAक दिल्लेली आसा ताच्या उपरांत हेल्थ सर्विसीस आहा डायरेक्टरेट ताका सुद्दां दिल्लें आसा हांव विचारपाक सोदता जे आमचे FDA जे फूड ड्रग्साचें एडमिनिस्ट्रेशन आहा तुमी अख्ख्या गोंयभर सगळ्या वाटेनसून रेड कंडक्ट करता हें हांगासर तुमकां कळना हांगा हजारां वयर लोक आसतात जे जेवण जेवन वयता दनपारचे आनी रातचे 2 टायम तुमचे कितले विजिट्स हांगासर आसता विकाक तितून तुमी कितले हांगासर धरलेले आसा की बुरशापणां चलता म्हणून कोबी आसा तो कोबी लोकांक अक्षरशः लांबच्या लांब घालताय पेशंटांक एक दिसान तुमी विचार करता की बाबा हो कोबी जेन्ना मनीस खाता त्या बाबा मनशाक खावपाच्या लायकीचो आहा ताका मातसो शिजोवपाक नाका काय बुरशापणाच करपाची काय लोकांनी अक्षरशः कच्चेच जेवण जेवचें कुकंबर जर दिता जाल्यार येदे मोठे फोडी आसता
ते कुकुंबराक जावं तो कॅरेट आसा तो बाबा तो जाणटेलो जेका दांत ना तो कसो खातलो हो विचार कोण करिना. सो हाचेर सगळो विचार जावपाक आनी शिजयल्लें बरें जेवण गावपाक जाय. गोंय राज्यान जर जेवण जर दिता जाल्यार सोडेक्सो जी ग्लोब वायज जर फेमस कंपनी आसा ती जर सप्लाय करता जाल्यार महाराष्ट्राचे लोक हॉस्पिटलान तांचें जेवण दिता जे लोक रुचीक आनी आवडीन जेवता आनी बरो जावन वयता. कर्नाटकान गेले जाल्यार कर्नाटका गव्हर्मेंटाच्या अंडर त्यांच्या लोकांचें जेवण गावता. जाल्यार गोंय राज्यान आमच्या लोकांक आमचें जेवण जे बेजीक आहा हांगासरलें फीश करी म्हणटात तें कित्याक गावना. हांव मानता की डायट आसता पण तो डायट सुद्दां आमच्या घरांनी आमी दिता. सो तो डायट आमच्या गोंयकारांक आपल्या घरच्या लोकांक दिता असो कित्याक हांगासर सप्लाय जायना. तांचे जर आमी पळयलें की पनीर जर आयलें जाल्यार पनीर सुद्दां तो कडक आसता तोंडान घालून वचो केन्ना खावन पळोवचो. सॉफ्टनस ताजी जी क्वॉलिटी आसा ती चेक करची. डेली जेवण आसा पळय तें डेली एफडीएक धाडचें. एक जेवण हांगासर तेंच्या किचनान जें जाता पळय तें जेवण एफडीएक वचोंक जाय तेंच्या लॅबान वचपाक जाय फूड चेकींग करपाक. तें कित्याक जायना. सो हे काही गोष्टी ज्यो आसा ह्यो विश्वजीत राणेन म्हाका दिसता खंय तरी हांगासर तितून लक्षान घालपाक जाय. अशें जर जेवण जर दिता हांव म्हणटा कितें सांग तुमी कॉक्रोचीस न्हू नेक्स्ट टायम दितना बरें सामकें कितें तरी हॅवी आनी प्रोटीन बीन गावता पळय तेंच्या पोटांतले तसलें कितें तरी सप्लाय करा पेशंटाक ताकी बेगीन एकदाचो वयचो म्हणून. हेल्थ जें आसा हे हेल्थ बेसीक म्हणजे बॅलन्सिंग हेल्थ मिनिस्ट्री जी आहा ती बॅलन्सिंग गोवा मेडिकल कॉलेज म्हणजे हॉस्पिटल जें आहा तें बॅलन्सिंग आसता. बरो जालो जाल्यार स्वताच्या घरान आनी मेलो जाल्यार देवाच्या घरान. सो आमी पळयतात की पेशंटाचो कितलोय सिनियर सिटीजन आसूं तो 70-90 जावं 100 वर्सांचो आसूं तो आपल्या घरा येवचो बरो जावन ही अपेक्षा प्रत्येकाक आसता. पण ही अपेक्षा भंग हांगासरले जेन्ना अशे लोक करता हे जेवणाच्या हितूनसून आमकां जे फूड पॉयझनिंग करपाच्या पर्यंत पावयता हे चुकीचें आहा आनी हाचेर विश्वजीत राणेन गांभीरतेन लक्ष घालपाक जाय आनी हितून सुदारणा जावपाक जाय. आज जे लोक जेवण जेवतात पळय त्या जेवणा खातीर ते लोक भियातात बाबडे सांगपाक सुद्दां कित्याक सांगले कंप्लेंट दिली वॉर्डान सिस्टरींची तांचे प्रॉब्लम्स क्रिएट स्टार्ट. तूं कंप्लेंट दिली म्हाज्या वॉर्डाची वॉर्डान येतली थंयसर. सो वॉर्डन म्हणटा रे कोणें कंप्लेंट दिल्या कोण बेबाब मारता कोणें वचून सांगलें हो एटिट्यूड आसता हो एटिट्यूड बंद करा. ह्या जाग्याचेर चिंतता ह्या पेशंटाच्या जाग्याचेर तुमी स्वता जेन्ना हांगासर जेन्ना एडमीट जातले आनी तुमकां जर हे सफर जावचें पडलें कितें जातलें तुमकां हांगा सफर जावपाक तुमी हांगा येना आनी कित्याक सांग तुमकां पेमेंट चड आसता गव्हर्मेंट एम्प्लॉई. सो तुमचे कडेन पयसो आसल्या कारणान तुमी प्रायवेटान धांवता बरें जावपाक लागून. तशी अपेक्षा एक गरीबांतलो गरीब मनशाक सुद्दां हांगासर अपेक्षा आहा की आमी हांगासर पयशे जे आमचे टॅक्स पेमेंटचे येता तितूनसून बरें जावन वयचें म्हणून. पण ही आमकां सर्वीस हांगासर दिवपाक खंय तरी हेल्थ मिनिस्ट्री फेलियर आसा. सो गोंय राज्याच्या सीएमा कडेन म्हणटा की तुमी हांगासर लक्ष घाला. तुमी लक्ष घालपाची गरज आसा कित्याक हे हेल्थ मिनिस्ट्री सुद्दां तुमच्या अंडर येता पोर्टफोलियो तुमी सगळ्यांक दिल्ले आसात. जर तांचे कडेन जमाना जाल्यार तेंच्यांनी सरळ डिझायन जावपाचें. मॅडम जी कंपनी आता ही आसा ही एक्चुली भायली कंपनी ती पण आमच्या गोंयान खुबश्या जाग्यांचेर स्पेशल कूक बीन आहा पण गोवा गव्हर्मेंट तिंकां रिकमेंड करना कित्याक म्हणून रिजन कितें आसतलें. रिजन मे बी गोवा गव्हर्मेंटाक कमिशन बरें कोण दिता पळय थंयसर वचपाची चड उमेद आसतली. हांगा मातशें कमी गावतलें कित्याक गोंयकार आमचो गरीब लोक मेहनतीन काम करतले काळजानसून करतले आनी पेशंटाक बरें करून घरा धाडटले. सो तांकां तें नाका तांकां जाय आसतलें मे बी हांगासर भायल्याच लोकांनी खावचें आनी मरोन वयचें बेगीन आनी आमकां पयशे गावचे तुमचेर कवर करपाक मे बी अशें जावं शकता. आनी तुमी म्हटलें की गोवा गव्हर्मेंट फेल जाला. आतां जीएमसीन खुबशे पेशंट आज धरून येता आनी तेंच्या वांगडा अशी घटना घडटा पण ते सांगपाक शकना कित्याक तेंचो कोण रिवेंज घेत म्हणून ह्याच प्लेसीर ते तुमी कशें पळयता. सो हांव जेन्ना स्वता जेन्ना हांगासर हॉस्पिटलान म्हाज्या मम्मीक लागून बर्डान आसलें मम्मीचो एक्सिडंट जाल्लो सो ताका लागून तिच्या ऑपरेशना खातीर हांव हांगासर 15 दीस हांव हांगासर स्वता आसलें. एवरी टायम हांव पासियेस काडून रावलें की बाबा अशें घडटलें तशें घडटलें. इवन तिका सर सुद्दां लायलो तो सर पळोवपाक त्या नर्सीक टायम ना कित्याक हांव मातशें च्या पिवपाक म्हणून भायर आयलें. तिका टायम ना जाल्यार ब्लड परतो वयर गेलो रिटर्न गेलो. म्हाजे कडेन एविडन्स आसा कोणी चॅलेंज करची म्हाका. सो तिणेन जेन्ना ते 2 फावटी एकदां ओके म्हटलें मे बी चुकलें आसतलें. सेकंड टायम जेन्ना घटना घडलें सांगून हांव गेलां परत घडलें त्या टायमाचेर खंय तरी सिस्टरी शाणपणां उलोवपाक लागली. मागीर आवाज वाडोवचो पडलो कित्याक जो पर्यंत आवाज वाडयना तो पर्यंत कोणाक कांय न्याय गावना. आज हेचेर आवाज उठयता कारण कितें. आज म्हाज्या मम्मीक जर घडलें जाल्यार वाय नॉट जितली पब्लीक आसता पळय तेंचे बऱ्या लोकांक आसा वायटूय आसा. सीएमाच्या भुरग्यांक हांगासर एडमीट करचें ना कित्याक सांग ताचे कडेन पयसो आहा
एडमीट केल्या उपरांत ताका जर असले गावले जाल्यार ताका घटना घडटना वकारे पळय येतले आनी तेन्ना कळटले बाबा हें कितें तें, पण ते पळोवपाक हांगासर कोणूच एडमीट जावचें ना. आनी हे स्पेशली कितें करतात की हॉस्पिटलांनी कोणूय येयलो पेशंटांक जर मेडिसीन सुद्दां घेवंक जाय जाल्यार भायले म्हारग ते भायर गे म्हणटा. आमकां कित्याक रे भायर गे, तुमकां दिवंक कळना? जेवण जर जाय पेशंटाक जाय जाल्यार खायात, नाल्यार भायर वचात. हांगा भायर एक तरी जेवणाचें हें आहा हेंचे कडेन दिवपाक. सोडेक्सो सोडले जाल्यार आनी कोण ना? सोडेक्सो हॉटेल आहा थंयसर बुरशे आसता, लास्ट टायम एक्सपोज केल्ले सगळे, तांकांच कित्याक दिता? म्हणजे खंय तरी ह्या गोवा गव्हर्मेंटाक कमिशन गावता आनी तें कमिशन मेळोंक जाय म्हणजे सांबाळून धरता, नाल्यार काडून उडयान दाखयात. नाल्यार गव्हर्मेंटान तेंच्या वांगडा जो एग्रीमेंट केल्लो आसा तो खंय तरी रद्द करचो दाखोवचो. ही ओपन चॅलेंज. मॅडम तुमी आतां म्हटलें की जो इन्सिडंट हांगा घडटा, जी कंपनी फूड सप्लाय करता तेजी आयचे तारखेन सुद्दां FDA रेट मारूंक ना, ते तुमी कशें पळयता? FDA रेट कंडक्ट करिना, कित्याक FDA गव्हर्मेंटाच्या अंडर येता. जे आमचे हेल्थ मिनिस्ट्री आहा, म्हणजे हॉस्पिटल आहा ते बीन गव्हर्मेंटाच्या अंडर येता. सो गव्हर्मेंटाच्या अंडर येयल्या उपरांत ताजेर रेट जर मारली आनी सपोज जर हांगासर खरेंच कितें जर बुरशापणां जर मेवळी जाल्यार गव्हर्मेंटाच्या डिपार्टमेंटाक एक्सपोज करता अशें जातलें अशें दिसता. ना जाल्यार FDA हांगासर कित्याक रेट कंडक्ट करपाक येना? आयज मेरेन तेंच्यांनी तेंचो क्लस्टर बूक दाखोवचो की बाबा आमी हांगासर येवन अशे रेट कंडक्ट केल्या आनी ही शॉपां आमी बंद उडयल्या जशें भायर करता अशें. म्हाका बारीकशें सांगचें दिसता, आमची जर महिला मंडळ जी चलता गोंय राज्यात आनी तेंच्यांनी बारीक जेवणां दिवपाक इस्कॉलांनी केल्या आनी तेंचे कडेन खंय तरी बारीकशे मिस्टेकी जाल्यार तेंचेर इशू जाता व्हडले, जाल्यार हे FDAचे हांगासर येवन कित्याक पळयना की बाबा हे येदे व्हडले कितें घटना घडटा. हांगा हजारानो लोक दिसाक जेवणाक जेवता. दिसाक जर हितूनचे एकल्याक सुद्दां कोणाक जर कितें जालें आनी हितून फूड पॉयझनिंग जावन जर हांगासून मेलो जाल्यार ताका रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो? सो FDAन हांगासर आपलें काम खंय आहा तें कमी दवरलें आनी भायल्या लोकांचेर चड दवरला, कित्याक भायर खंय तरी सेटींग करपाक मेळटलें. हांगा येयले जाल्यार एक्सपोज जाल्यार आपलें कमिशन वयतलें म्हणून. मॅडम तुमचो आतां डिमांड कितें आसा? डिमांड एकूच की हे जे असली घटना घडटा न्हू, ही घटना घडची न्हू, हे ह्युमन रायट्स वायलेशन आसा. आनी हे जे सोडेक्सो आहा पळय हेका तुमी एवरी टायम मेमो काडटा. मेमो न्हू हेका सरळ सस्पेंड करपाचें आनी ताज्या जाग्याचेर दुसऱ्या कंपनीक चान्स दिवचो. खुबशे कंपनी बऱ्यो इंटरनॅशनल लेवलचेर आसा. हीच कित्याक ही फ्रेंच कंपनी न्हू, सो इंडियन कंपनी आसा तांकां चान्स दियात. गोंय राज्यान जर म्हाका दिसता आमच्या पेशंटांक जर एक बारीकशी जर निवळ इतलीशी वाटी तितून पेज म्हणटा आमी तेका आनी येदो असो खाऱ्याचो दर दिलो जाल्यार ते सॅटिस्फाय जातले. पण डायट मेंटेन करपाक लागून करता ते बरे आमचे गोंयकार लोकांक चान्स दिवचो.